If you go to see the last 4 years, as far as of MLA being an MLA of Dabolim constituency, are you satisfied with the way what developments you had thought and what you wanted to do for Dabolim constituency, being a MLA as well as a minister? Of course, I'm very satisfied what I have done, what has happened, and the works and projects that have come up in my constituency. हांव इतलें सांगपाक सोदतां जे हांवें येवजिल्ले तशें जायत गेल्ले आसा आनी हांवें करूनय बीन दाखयलां. आतां तूं प्रोजेक्टाचें सांगता जाल्यार रायट फ्रॉम ग्रेट सेपरेटर वीच इज द फर्स्ट फ्लायओवर नियर द एअरपोर्ट, मागीर जॉगर्स पार्क वीच इज वन ऑफ द बेस्ट पार्क इन एंटायर गोवा. आतां फेज 2 परवा आमी तेजो बुनयादीचो फातर घालतले म्हणजे तेजे फेज 2 काम बेगीनचे बेगीन स्टार्ट जाता. Sub district hospital Chikalim is become such a nice hospital now की प्रायवेट हॉस्पिटलांचेर देखून तेजो असर पडपाक लागला. हें कितें दाखयता की ते हॉस्पिटलां वचपाक लोकांचो परत एकदां विश्वास निर्माण जाला. गव्हर्मेंट हॉस्पिटलान नॉर्मली अशें जायना, पूण म्हाका दिसता आमी पेंडमिकूय मोडपा उरले, पूण पेंडमीक जाला तेन्ना हे हॉस्पिटलान लोक गेला ते बरे जाला ते कोणें म्हणपा जाय. आनी हांव म्हणपाक सोदतां की थिंगा ते डॉक्टरांनी, फ्रंटलायन वर्कर्स, नर्सीस सगळ्यांनी बऱ्यांत बरें काम केल्लें आसा म्हणून थिंगा लोकांक वचून दिसता. दुसरें आमचे वाडेम लेक आमची तशीच ब्युटिफाय करून लोक थिंगा वॉकाक सुद्दां वयता, लेकूय ब्युटिफाय जाला. आनी हे भाशेन अनेक आमचे नवीन प्रोजेक्ट येवपाचे आसा. दे आर इन द पायपलायन जे आमी म्हणटा ते येवपाचे आसा. नॉर्मल कामां ती लायटीची म्हणनाका, उदकाची म्हणनाका, सुवेज लायन म्हणनाका, गटर म्हणनाका, ती चालूच आसता. आनी आमी इवन फाटीं सायक्लोन येयलो, सायक्लोना टायमार तुमी पळयलां आसतलें गोंयान एक कडेन 5-5 दीस लायट ना, एक वीक भर लायट ना. आमचे रोखडे दुसऱ्या दिसा लायट येयली. कित्याक आमचे कार्यकर्ता मुखार सरोन आमचे वेल ऑयल्ड मशीन कशें रोखडे मुखार सरोन लोकांकूय इनवॉल्व करून आमी ताबडतोब ती झाडां कातरून लायन्यो सुद्दां स्ट्रिंगींग करपाक इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाच्या मनशां हेल्प करून आमी रोखडे लायन उबे करून कनेक्शन लोकांक दिलें. गरज थिंगा आमी प्रायवेटली केबल सुद्दां घेवन तांकां दिवन कोंतान लायट पावयली. कित्याक गोंयचो लोक एअर वॉटरांनी 5-5 दीस लायट ना, एक समनभर लायट ना, ते यूज आसा. लायनमॅन येतलो, हांवें पयला दुसरे स्टेटीन कितें जाता ते लायट गेल्यार ती परिस्थिती हांगा ना. मातशें इल्लो वेळ लायट ना जाल्यार लोक बॉब मारता आनी तेंचो हक हांव समजता की रोकड्याचे रोखडे तांकां उदक मेळपा जाय, लायट मेळपा जाय. हेजो डेफिनेटली इम्प्रुवमेंट आनीकूय जावपा जाय, हांव मान्य करता. आनी आमी फावो ती पावलां तेजेर मारीत आसात. How it is for Mauvin when you talk about development of a constituency, because we had recently also seen then one of the ministers spoke about privatization of the hospital and all. You were the first one who said why our people should get it in the right way. And so how do you see that? आता प्रायवेटायझेशन इश्यू इज ऑलरेडी बरीड. इट इज हांव समजलो तो इश्यू काबार तो तेंच्या मनान प्रायवेटायज करपा आशिल्ले. इनफॅक्ट कोइन्सिडन्स अशी जाली जे दिसा हांव त्या हॉस्पिटलान पांय दवरलो कोवीड टायमार की हांव ओवरऑल इम्प्रुवमेंट करतलो, लोकांक सोंपेपण मेळपा जाय म्हूण थिंगा ते येयल्ले ते डॉक्टर तेजे फॉर अ विजीट आनी टू टेक स्टॉक म्हणटा आमी पळोवपाक कितें तांकां मेळटलें, कितलीं बेडां घालपाक, खंयचे इक्विपमेंट घालपाक. हांवें सांगलें तें स्वप्न तुमी पळोवपाचें बंद करा, तुमी तरी कोणाकय टच आसून दी, सरकारान वा भायर विसरा म्हूण सांगलें. जे पर्यंत हांव MLA आसा हें प्रायवेटायझेशन केन्ना हांव जावपाक दितलो. तेन्ना लोकांक दिसलें हें जावपाक शक्य ना, प्रायवेटायज जातलें. पूण म्हाका दिसता हाल्ली आमचे इवन मुखेलमंत्री आसून दी ओर आमचे हेल्थ मिनिस्टर आसून दी दुसऱ्या हॉस्पिटलान एक फंक्शन हांगाच जवळ तेणें इनॉग्रेशन आसतना तेणें सांगलें देर इज नो क्वेश्चन ऑफ प्रायवेटायझेशन ऑफ चिकालीम हॉस्पिटल. सो इट हॅज विंडिकेटेड माय स्टँड. जें हांव उलयतालो तें हांवें करून दाखयलें आनी आज तें बरें हॉस्पिटल जाल्लें आसा. कोणाकूय तुमी विचारपाक शकता. In one side we talk about more from even the government that Dabolim would remain in future also. So हितूंतल्यान देखून इम्प्रुवमेंट कशें केलेलें आसा, you being an MLA also of this country. हाल्ली हांवें भुमिपुजा केली पार्किंगाची. हाल्ली आनीक थिंगा भुमिपुजा जाली. ओल्ड सेक्शन एअरपोर्टाचे आसले ते मोडून थिंगा आनी 250 कोटी एअरपोर्ट ऑथॉरिटी ऑफ इंडिया मोडटा. हेजे आदी
एकदा 200 कोटी रुपया आणि एकदा 250 कोटी रुपया मीन्स 450 crores मोडलेले आता आणि 250 मोडटा म्हणजे कितले झाले 700 crores झाले. आमकां तरी तो एअरपोर्ट बंद करपाचो आसलो, मोपा येता म्हूण दाबोलीम तरी विमान तळ आसा ते बंद करपाचे आसले जाल्यार कितें आमी हे पयशे मोडपाचे. सो आतां ऑटोमॅटीक आन्सर मेळ्ळलो आसा. तुका खबर आसतली हो इश्यू जालो तेन्ना म्हाका सारको काळो पिंजरपाक खूब जाणांनी ट्राय केले, थोडे भोंवले सगळे वाठारांनी आनी हांव दाबोलीम एमएलए, हांव ओग्गी. सो आय चूज सायलन्स, म्हणजे ओग्गी गप रावन कितें जाता तें पळया, हांगे मजा पळया म्हणून. आतां तेच तोकले आज कोण ते उलयना, कित्याक तांकां खबर आहा इतले पयशे मोडले एअरपोर्ट बंद जावपाना आनी मोपाय येता म्हूण. बिकॉज इन द फ्युचर एक स्टडी केल्ली आसा, एअर ट्रॅफिक इज गोइंग टू बी द मोस्ट कॉमनली युज्ड मोड ऑफ ट्रान्सपोर्ट. मोर पीपल आर गोइंग टू ट्रॅव्हल बाय एअर. आनी तुवें पयलें आसतलें आतां व्हडले व्हडले प्लेनूय ते मॅन्युफॅक्चर करपाक लागले, 500 लोक 700 लोक सुद्दां घालून. आनी दे से द ड्रॅग using of fuel in the air is much less. ही स्टडी केल्ली आसा, बेश्टे ते उलयना. फ्युचर लोक इवन एरोप्लेनान or something that flies through the air वयतले आनी तांकां एअरपोर्ट जाय पडटले, whether small aircraft or big aircraft. So two airports are welcome. गोंयांत 2 एअरपोर्ट जायत. So that means we are ahead of the times of many other states or many other regions in the world. हे आमी लक्षांत दवरपाक जाय. आमी टुरिझम स्टेट जावन आसा आनी टुरिझम स्टेट जाल्ले कारणान एक एअरपोर्ट नॉर्था आणि एक साऊथा असल्या किती वाईट आहात. There's nothing wrong in that. Yeah, that shows the government thinks of the future. It has got a vision. How are you tackling the issue of that Goa miles where your deputy minister said I'm proud हांवें हाडला पूण सद्याक तो माथ्यार काडलो तुज्या. See, कितें आसता, that happened much before I came. Goa miles was a reality बाबून तर ओपनली सांगला before the thing came to me. पण आज हांवें सुरवातेक सांगला तशें आतांय सांगता, गोवा मायल्स वी कांट जस्ट कॅन्सील द लायसन्स और जस्ट थ्रो इट आउट इन द सी. फाल्यां कोर्टान वयतले स्टे हाडटली. आमी कितें वेवस्थीत तें केल्लें आसा. 2 कावंटर आतां एअरपोर्टार जे आतां ट्रान्सपोर्टा कडेन ट्रान्सफर केला ते आमी 2 कावंटर, एक न्हू आमचे ब्लॅक एंड येलो टॅक्सी दितले, बिकॉज दॅट इज द कोर बिजनस ऑफ देअर्स. तेजेर ते पोट भरता, ते चडशे आमचे सगळे गोंयकारूच आसा. आमी गोंयकारांक प्रोटेक्ट करना जाल्यार कोणाक प्रोटेक्ट करतले. सो जेन्ना तांकां आमी हे 2 कावंटर दितले आनी स्पेशल कावंटर आनी स्पेशल जी फॅसिलिटी गोवा मायल्साक दिली ती विड्रॉ जातली, ऑटोमॅटीक ते जाग्यार बसतले आनी ब्लॅक एंड येलो ते मातशे व्हडल्या प्रमाणान ते फुलतले. हेच आमकां करपा जाय, कित्याक ते तेंचे कोर बिजनस जावन आमचे गोंयकार भावांचे. रॉंग कॉन्सेप्ट यू फील अजुनूय, बिकॉज हे समज सगळे बरे भाशेन केल्लें जाल्यार तो इतलो बोबाव जावचो नासलो गोवा मायल्स. टॅक्सीवाले जे आहेत गोवा ते तुमी उलयता बरयता हे ब्रॉडकास्ट करता आनी उलोवपाची कितें गरज आहा. Okay, so one more thing is that, sir, when we talk about Mauvin is not only in Daboli. There are another 3 constituencies connected with that. So when you talk about another 5 months elections, how big role Mauvin will play in these constituencies? Time will tell. तुका इव्हेंट जाता हे टाइम वयता तशें कळटलें. हांवें उलयन सगळो गोस्ट पिड्डे करून कितें. No, but you have already. If party gives me a bigger responsibility, I know what is my strength in all this force. See, हांव एकूच सांगपाक शकता, आय एम नाव इन द कोर कमिटी. कोर कमिटी इज नॉट ओनली फॉर दाबोलीम or पडतली. कोर कमिटी इज फॉर एंटायर गोवा. इट डिसाइड्स द पॉलिसीज ऑफ द पार्टी. इट डिसाइड्स how we will win the election, who will be the right people to be put at the helm. All those things come in the core committee. The very fact that I have been chosen to be part of it speaks volumes. How is the situation when you talk about the upcoming assembly elections? So how much you are confident that your government will be able to form the next government because of this current issues? You take it up COVID, you take about mining and various issues are there. कोविडाचेर हांव एकूच सांगपाक सोदतां, कोविड पयलीं आसलें ते गव्हर्मेंटान बरें केलें. कोविड आसतना हे गव्हर्मेंटान बरें करूं ना, तसलें कांय सिच्युएशन ना, कंपेर करपाक शकना. नंबर 1. नंबर 2, जो आपलो म्हूण लोक चिंतता न्हू तेन्ना एक दूख जाता, क्रिटिसिजम जाता, टिका जाता, राग येता. हो आमचो लोक चिंतता हो सरकार आमचो पयलेच फाटी आमकां कितें केलां पूण हेज्यावन बरें करपाक जाता, कित्याक करना.
म्हणून तो राग. There is always scope for improvement. I look at it that way. So the connectivity of the people with the government is there, which time will prove. ताका लागून त्यांचो सिंथमेंट, ताका लागून तुका दिसता, प्रेसार दिसता, कित्याक तुमीच बरयता ते. तुमकां दिसता रे गव्हर्मेंटाचेर राग आसा. तशें काय ना. पूण टायमाचेर तुमकां कळटलें लोक आनी गव्हर्मेंट कितले जवळ आहा ते. फुडल्या इलेक्शनाचे निकाल तुमकां दाखयतले. So you feel that the government will be able to form the next government? जिल्हा इलेक्शन येईल तेन्ना आमी अनओपोज जिल्हा मेंबर दिले. तू येनूच ऐकलं? ऐक हांवें एकट्यानूच दिवना. आमी जिल्हा मेजॉरिटी जिखले. नॉर्थ गोवा जिल्हा चेअरपर्सन वा चेअरमॅन आनी चेअरपर्सन आमचे आसा, दोन्ही नॉर्थ आनी साऊथ. ते उपरांत म्युनिसिपल इलेक्शन जाल्ले. 12 म्युनिसिपल कावन्सिलांतले 10 आमी जिखले. हें कितें दाखयता? कोण जिखले? बीजेपी जिखना. हेज्या आनी मायज कितें पुरावो जाय? इलेक्शन येतना लोक दाखयता न्ही, राग कितलोय करूं भायर, पूण थिंगा वयता तेन्ना म्युनिसिपल इलेक्शनात तरी कमल हा हो कमलाचो मनीस हा म्हण अशें जाता. आनी फुडले असेंब्ली इलेक्शनाक कमलच दिसतले. काँग्रेसही सपना पळयता. काँग्रेसही सपना पळयता. काँग्रेस कितें जाला? इट इज आमी केन्ना उदकान भुरगीं आसतना ते बोट्यो करताले पळय, हें आनी अशें करून उदकान सोडटाले, ती खूंय पावता खूंय बुडटा, ती कोण नासली. तसली गच काँग्रेसीची जाल्ली आसा आनी काँग्रेस थोडे लिडर आहात तेंचे जाल्ले आसा. How do you see overall performance of your party as far as leading the state? Means BJP government in the last 4.5 years now, overall. आमकां एक सेटबॅक आसलो. आमचो सगळ्यान व्हडलो लिडर मनोहर पर्रीकर सारको ना जालो आनी तो बरेचशे वेळ दुयेंत आसलो, एक वर्स मायज. आनी गव्हर्मेंट कितें ताका जे फंक्शनींग जावपा जाय ते भाशेन जावना. तेजो मातशें आमचे परिणाम जालो. मागीर पक्षान दुसरो लिडर काडपा जाय ते म्हणून अरे पर्रीकर गेलो, कोण आसपाना. डॉक्टर प्रमोद सावंत आयलो. डॉक्टर प्रमोद सावंत आयलो तेन्ना स्पीकर टू चीफ मिनिस्टर जालो. सो तेणें एक हांव समजता एक बरी लिडरशीप दिल्ली आसा. आनी आमी एक विसरपा जायना की ओवर अ पिरियड अ पर्सन इवॉल्व्स मोर एंड मोर. सो ही इज इवॉल्विंग. सो देर इज ऑलवेज स्कोप फॉर बेटर इम्प्रूवमेंट विच विल हॅपन इन द फ्युचर. वाय आर यू नॉट वेटिंग फॉर दॅट? आत्ताच्या आत्ता कर म्हळ्यार जायना न्हू ते. पूण हांव समजता तेणी बरी लिडरशीप दिल्ली आसा आनी दिला ते लिडरशिपीचेर आमी फुडें वचता. One more thing is, if you go by upcoming assembly elections, there are certain seats which are confirmed, and one of the seats is like Mauvin तो जिखतलोच. Mauvin जिखलो जाल्यार फुडें मिनिस्टर आनी कितें फुडें? See, I believe in one thing, destiny. Understood नी? कि जावपा ते जातली. जो होना है हो जाएगा. आप क्यों चिंता कर रहे हैं? आराम से देगा सब. आराम से ऊपर वाला दे देगा. देने का है तो दे देगा. I believe in destiny. हिंगा बुरेला ते कोण पुसपा शकना. That has always been my take on in life. बरें वायट जावपाचें ते जातलें आनी म्हाजे लायफान बरेंच जालां. हांव वायट जालें तें हांव यादूच करना. And how do you see your role as a GST Council member from Goa in the last? GST Council member has given me ample opportunity to prove myself. It has been a lot of hard work, a lot of reading, a lot of studying, and I am happy that I have come out with flying colors. आज माझी कनेक्टिविटी इतली जाल्ली आसा सेंट्रल लिडरां कडेन, इतली कनेक्टिविटी जाल्ली आसा with even some financial wizards. I am happy that I am able to converse with them. That is my happiness. Because I regard myself as a very small fry, not worth enough to discuss with those financial wizards, financial people. But when I speak like a equal, and when I am able to discuss in TV shows and in financial channels, I think that speaks by itself. Does Mauvin still has some plans for the state when you talk about financial parts, putting it in front of this GST council? Because every now and then there are certain things which are discussed, especially on financial parts. See, don't forget, GST is the indirect taxation, a new regime, one nation, one tax for the entire country. What was a plethora of different taxes according to the whims of fancies of a certain state. Today it is one nation, one tax, one regime. Okay? It has brought about a different type of federal spirit, that we are a federating state. By respecting the states, the center is supreme. So that has brought about a new awakening in
in fact, people are appreciating the way GST has evolved. It is working, and more than 1 lakh crore. We went up to 1,41,000 crore per month collection. Is a true test that it is working. Sir, and finally, still you believe that the Panchayat amendment bill will be helpful for the state or people who need that? I always will vouch for the poor. See, you are not thinking the lower of the lower middle class have today come up. They have become the middle class. They are the people who are forced to build illegal houses. They are the people who may not have legal houses. Those who have money, कोणाकडे पटला हात बरं फ्लॅटान रावता, लिगल फ्लॅटान रावता, बरो बंगलो बांधता, बरे व्हडले प्लॉट आहा ते घेवन रावता आणि डिसंट घरान रावता. तुझे कडेन पैसे आहा जाल्यार तूं इल्लीगल खंय वचोन कमदार प्लॉटीन बांदतलो, तुजी इच्छा आसतली. मागीर सो ते लोकांनी जे बांदला तांकांय आमी लिगल स्टेटस दिया न्ही. इट इज लायक ब्रिंगिंग अप द कॉमन मॅन. एज आय सेड, लोअर ऑफ द लोअर मिडल क्लास, तो बाबडो गरीब आहा तूं ताका सदां दामून गरीबूच दवरपाक सोदता, ताका लिगल स्टेटस दिवपाक सोदना. ताकाय स्टेटस येवचे. आय हॅव टुमोरो हीज नेक्स्ट जनरेशन शूड नॉट से ते इल्लीगल मरे म्हणपाक सद्दां टॅग लावपाचो इल्लीगल. आनी म्हाजो एक स्टँड आसलो इलेक्शन टायमार जेन्ना आमी वोट मागपा वयताले, हांवें तांकां सांगिल्लें तुमगे इल्लीगल टॅग हांव काडून दाखयतलो म्हणून. तुमी गरीब म्हणून तुमकां इल्लीगल टॅग आसपा जायना. दॅट ऑल्सो इज देयर. So election day. Election पयलो केला. No. It has not been done. See, if you have noticed, this I have been fighting for the last 15 years, and particularly last 10 years. In fact, it would have happened. It almost happened when Mr. Manohar Parrikar was there. काय कारणां लागून तेन्ना तो दुयेंत पडलो, ते उरले, आनी फ्रांसिसूय बाबडो ना जालो. तेगे इट वॉज पेट बेबी ऑफ डॉक्टर फ्रांसीस डिसुजा, हू वॉज डेप्युटी चीफ मिनिस्टर. तो आनी हांव बराबर हेजेर काम केल्लें. आमी सगळे फक्त वाडपा उरलेले, आमी रांदून दवरलेले ते लिगल करपाक. आतां वाडला ते. आतां प्रयत्न करता वाडपाक. ओके, तरी आसतना आमचे आहा ते ओपोज करता. कित्याक तांकां दिसता आमी इलेक्शना लागून केला, आनी तांकां दिसता आमकां इलेक्शना फायदो हेजो मेळटलो म्हूण. अरे बरें काम केल्यार फायदो मेळटलोच न्हू लोकां कडेसून. So finally, what would be your message to your voters and the people of Goa on your birthday today? My only message would be positive. You should always think positively, act positively. Don't be carried away by negative propaganda, by false heroes which are emerging more because of social media. Today everybody thinks negatively, pronouncing more negative things, and they think that is the right thing. Thank you, sir. Yeah. Thanks a lot.